आनी हे सगळे गोंयभर व्हायरल जावचें अशी आमची एक इच्छा आसा। आनी हेजे फुडें गोवा गव्हर्मेंटान कितें त्या प्रमाणे तेणें सांगलां, दिल्लीच्यान सांगलां त्या प्रमाणे आनी गोवा सरकार जशें उलयता तशें की आमकां सगळे टॅक्सीवाल्यांक सगळ्या विश्वासान घेवन हेजे पयलीं आमचो धंदो बरे तरेन आमी चलोवंक शकता। बरे तरेन आमी कशें आमचे धंद्याक आमचे प्रॉफीट मार्जीन आनी सगळें आमचे वेवस्थीत धंदो पोटपणाची वेवस्था कशी चलोवंक शकता हातून आमकां तेणी आमकां पाठिंबो दिवचो। आमकां विश्वासान घेवनूच हेजे फुडें आमकां तेणी कार्य करचें, नवीन कायदो काडटा जाल्यार काडचो। स्वता आमकां डावलून तेणी कांयच करचें न्ही अशें आमची तेंचे कडेन एक कळकळीची विनंती आसा गोवा गव्हर्मेंटा कडेन। माविन गुदिनो सुद्दां कितें म्हणटा की एक तर तेणें प्रेसाराचें पळयलें की आपूण ह्या हाडटलो म्हणजे हाडटलो, पूण तें माविन गुदिनो सुद्दां ब्रिंग एंड ट्रान्सपोर्ट डायरेक्टर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर की तेणें सुद्दां अशें उद्गार काडचे न्ही, अशें हें करचें न्ही पेपराचेर की आपूण हाडटलो म्हणजे एक आमी आसा आमचे खातीर तूं आसा जी ट्रान्सपोर्ट जी सिस्टम गोंयांत चलता ताजे खातीर तूं आहा तेन्ना तूं योग्य पद्दतीन कितें म्हणटा तेजेर एक सलोख्यान विचार करून आमकां डिसिजन दिवचें आनी आमकां ते असो धंदो आमचो पूर्णपणे वेवस्थीत चलोवपा खातीर हें करचें। आमचो धंदो डिस्ट्रॉय करचो न्ही, आमचो धंदो आमकां बरे तरेन चलोवपाक कितें जे मार्ग आहा ते सोयीस्कर मार्ग तेणी काडचे आनी आमकां धंदो बरे तरेन चलोवपाक आमकां पाठिंबो दिवचो आनी आमकां प्रतिसाद दिवचो इतलेंच हांव तेंचे कडेन सगळ्या कडेन मागतां।